चिमला आयटी पार्क आयल्यार चिमलाचो चेहरो बदलतलो। गोंयांतल्या तरणाट्यांक गोंयांतूच रोजगार मेळचो म्हण पेडण्यात इलेक्ट्रॉनिक सिटी सारकिल्लो प्रकल्प सरकार हाडटा अशी माहिती मुखेलमंत्री लक्ष्मीकांत पार्सेकर हांणी दिल्या। चिमलाच्या आयटी पार्काचो प्लॅन तयार जाल्या उपरांत थळाव्या पंचायतीक विश्वासान घेतले अशें तांणी मुखार सांगलां। आरडेस्को खातीर पणजेच्यान संजय अमनोली। So the consultant is for planning. Let him plan properly. So then you all will come back to the panchayat? Of course. Look, the project may be in a particular panchayat. It is not merely for that panchayat. The project is for the entire state of Goa. But as far as the local bodies are concerned, Local bodies, हांगासल्यान elected representatives कोण असतात? हांगासल्यान elected representative पंचायत असतात. हांगासल्यान इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह झडपी असता, हांगाच्यान इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह आमदार असता, हांगाच्यान इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह लोकसभेक वचणारो खासदार सुद्दां असता। अरे गोंय आमचें ल्हान आसा, तें बऱ्या पद्दतीन सांबाळूंक जाय। गोंय आमचें ल्हान आसा, थंय आज शिकणाऱ्या भुरग्यांक रोजगार निर्माण जावंक जाय। शिकणाऱ्या भुरग्यांक जर रोजगार निर्माण जावंक जाय, गोंयांत दर वर्सा 2,000 भुरगे प्रत्यक्ष आयटी किंवा आयटी एलायड क्षेत्रांत पास आउट जातात। जे पास आउट जातात त्यांची व्यवस्था जर आमी करूंक ना जाल्यार तांकां खंय बेंगलोर नाल्यार हैदराबाद माती गोवर जगभरात भोंवचें पडटा। त्यामुळे आमचे भुरगे हांगा जर उरूंक जाय जाल्यार हांगा तेंची व्यवस्था करूंक जाय। म्हणून म्हज्या पेडणे तालुक्यांत हांवें ESDM किंवा इलेक्ट्रॉनिक सिटी तुवे पठाराचेर 6 लाख स्क्वेअर मिटर जागा, आणि ही जागा कोणाची एक्वायर केल्ली ना, ही सरकारची जागा हेल्था कडेन आसली पडून आसली जागा ती आमी आयटी पार्का खातीर वापरता। गांवांतसूनय काय त्याचो हे ना, तो परस्पर जो वयल्यान जो कदंबा हायवे आसा, कदंबा रोड आसा, ताका कनेक्टिविटी आसा। ती जॉग्राफिकली ती चिंबरात येता आसा। हांव सांगता तो प्रोजेक्ट जातकीर चिंबल जी आता येतना हांवें दशा पळयल्या ते सगळे कन्वर्ट जातले। हांगासरलो भुरगो नोकरे शिवाय उरचो ना।